예수 모자 대와 아우네 당겨자 구가 छाबाबळीनो आयज जेन्ना आमी कॉर्पुस क्रिस्ती ही परब समोरमताव जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाजीक परब आमी पाळटाव खेरीत उगडास आमी कोत्ताव सांत आंतोनीचो ह्या दिसांनी ताचे त्रेजेन आमी कोत्ताव आनी हो आमचो भाग्यवंत आमचो सांत आंतोन ताका मिसा बेटेचो जायतो मोग आसलो ह्या भाग्यवंत आंतोनीची उतरां आयज हांव तुमचे मुखार सादयता तो कितें म्हणटा The life of the body is the soul and the life of the soul is Christ. म्हणजे कितें कुडीचो जीव जावन आसा मनशाचो आत्मो आनी मनशाच्या आत्म्याचो जीव जावन आसा जेजू क्रिस्त. प्रतीक्षा बाबा बडीनो कितली जाणवायची उतरां सांत आंतोनीची. कुडीचो जीव जावन आसा आत्मो आनी आत्म्याचो जीव जावन आसा जेजू क्रिस्त. दर एक पावट आमी जेजूचे मांस रोगत शेवताव आमच्या आत्म्याक जीव मेवता. जेन्ना आयज ही परब आमी समोरमताव उगडास कोत्ता जेजू खुर्सार मोडचे पयलीं दोन देणी ताणी आमकां दिली. ही गेव अस टू गिफ्ट्स बिफोर जीसस डायड ऑन द क्रॉस. कसली देणी दिल्यान पयले म्हणटा ती पवित्र मिसाची भेट जी निमाण्या ब्रेस्तारा दीस ताणें समोरमली निमाणें जेवण केलें आपल्या शिसां बरोबर तें जावन आसा ताचें पयलें देणें. आनी दुसरें देणें कितें सांग पळया मोडचे पयलीं कितें दिलें सायबीण माय आंकवार मारिया आमची आवय आमकां करून दिली. तर पवित्र मिसाची भेट आनी सायबीण माय ही दोन जावन आसा देणी जेजू क्रिस्ताची तो खुर्सार मोडचे आदीं. पवित्र मिसाचे बेटेचो मोग सांत आंतोन कोरी आनी तेकाच लागोन जे मनीस जेजूचेर सोत मानिनासले पवित्र मिसाचे बेटेक सोत मानिनासले त्या मनशांक त्या पाखोंड्यांक हेरेटिक्स तांकां आमी म्हणटाव सांत आंतोन तांकां फावो ती शिकोवन दितालो आनी जेजू क्रिस्ताक सांबाळटालो. आनी प्रतीक्षा बाबा बडीनो हेंच करूंक तो आयज तुका आनी म्हाका शिकयता. आयज आमी नियाळ कोरया पवित्र मिसाचे बेटेन आमी कितलेच पावटी आमी वांटो घेताव पूण कितलो भावार्थ आसा काय आमकां. हाऊ मच डू वी रियली बिलीव इन द युकरिस्टीक लॉर्ड. आयज आमी नियाळोंक गरज आसा. एका याज्ञिकाची खबर सांगता तुमकां. ओ याज्ञिक प्रतीक्षा बाबडीनो ताका जाय तो मोग आसलो पवित्र मिसाचो. ही लव्ड द होली युकरिस्ट. सदांच पवित्र मिसाचे बेटे विशीं तो आपले पोरजेक सांगतालो. पवित्र मिसाची व्हडवीक तो तांकां कळयतालो. आनी एक दीस एक मनीस आयलो ह्या पाद्रीक मेवपाक आनी तो मनीस तो क्रिस्तांव खरो पूण तो जेजूचेर भावार्थ दवरिनासलो. पवित्र मिसाची भेट जावन आसा एक फोकाण अशें तो म्हणटालो. शिकलोलो मनीस तो येता त्या पाद्रीच्या फुड्यान आनी म्हणटा फादर तूं सदांच आमकां मिसाचे बेटेची खबर सांगताय जाल्यार एक सांग म्हाका हो उंडो आनी सोरो आहा तो जेजूच्या मांसा रोगतान कशें बदलूंक जाता. How can the bread and wine change into the flesh and blood of Christ? जायना. तेन्ना तो याज्ञिक ताका पळयता आनी म्हणटा बाबा तूं घरा जेताय न्हू वय. तूं उदक पियेताय न्हू वय. तूं जेताय जेवण जेताय उदक पियेताय सगळें तूं खाताय तें जेवण आनी तें पिवण मागीर कितें जाता. तुज्या मांसान बदलना तें. तुज्या मांसा रोगतान तें बदलप जायना. जोरी तर जेवण तुज्या मांसान बदलता तूं पियेताय तें उदक तुज्या रोगतान बदलता जाल्यार उंडो आनी सोरो आहा तो जेजूच्या मांसा रोगतान कित्याक बदलचें ना. पूण तो मनीस सोडून दिना. पोत्तून इचाता फादराक लागीं फादर तूं तशें म्हणटाय जाल्यार पार्टिकूल येदेशें आहा तें स्मॉल होस्ट जाल्यार आमचो देव येदो व्हडलो तो येदो व्हडलो क्रिस्त धाकटुल्या पार्टिकलान कसो जाता. How can he fit? How can he come in that small host, such a big God? कशें जावं येता. आनी तेन्ना फादर वयर पळयता मळबाक आनी सोर भोंवती पळयता काय बरें आख्खो लँडस्केप सिनरी आख्खे सोर भोंवती पळयता झाडां पेडां आसलीं सगळें दिसता ताका. आनी ताका तो म्हणटा पळय केदें व्हडलें मळब आनी केदी व्हडली सृश्टी काय बरो देखावो येदो व्हडलो देखावो पूण तुजो दोळो धाकटुलो न्हू. ह्या धाकटुल्या दोळ्यान येदो व्हडलो देखावो जाता.
येदो व्हडलो देखावो येदे व्हडले मळप तूं धाकटुल्या दोळ्यान पळयता तुज्या दोळ्या भितर ते आख्खे पिक्चर येता जाल्यार धाकटुल्या पार्टिकलान आमचो देव कित्याक येवपाक ना तरी पूण अनेक फावट तो मनीस इचारता तशें जाल्यार फादर जायते कडेन इगोर्जो आहात आनी सगल्या इगोर्जांनी त्याच टायमार मिस जाता तोच जेजू क्रिस्त सगल्या इगोर्जांनी कसो हाजीर जाता हाऊ कॅन ही बी प्रेझेंट इन ऑल द चर्चीज एट द सेम टायम तेन्ना फादर त्या मनशाक म्हणटा बाबा तूं जेन्ना आरशा फुड्यान वेताय तेन्ना त्या आरशान तुजो रूपकार तुका दिसता यू कॅन सी युअर रिफ्लेक्शन इन द मिरर आनी जरी तर तो आरसो तुवें फोडलो जाय ते कुडक्याचे कुडके तुवें केले तरी पूण दोर एका कुडक्यान तुजो रूपकार तुका दिश्टी पडटलो यू वील बी एबल टू सी युअर रिफ्लेक्शन इन ईच एंड एवरी फ्रॅगमेंट ऑफ दॅट ब्रोकन मिरर तेच भाशेन आमचो जेजू सगल्या इगोर्जांनी हाजीर आसता त्याच वेळार प्रतीच्या बाबा भणीनो पवित्र मिसाची भेट एक व्हडांतले व्हड देणे जावन आसा जेजूनूच आमकां दिलेलें पूण ह्या पवित्र मिसाचे भेटेचेर आमी कितलो म्हणोन बावाड दवरता गाय आनी पवित्र मिसाची व्हडवीची खबर आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आमी सांगता काय आर वी टेलिंग देम द इम्पॉर्टन्स ऑफ द होली मास आयज आमी पळयता इतली मिसां जाता कितली मिसां जाता पूण लोक आसना मिसाक बो करून भुरगीं तरणाटी दिश्टी पडनात मिसाक कित्याक लागोन काय खंय चुकलां काय आमचें येदे व्हडलें देणे देवाचें आमकां पवित्र मिसाची भेट पूण कित्याक लोक येना काय मिसाक केन्ना म्हाका चिंतूंक येता प्रितीच्या बाबा भणीनो आयज शुभ वर्तमानात जेजू आमकां उगडास कोत्ता हांव स्वर्गार्थान देवलोलो जिवो उंडो जो कोण म्हाका खाता तो सासनाक जियेता प्रितीच्या बाबा भणीनो जेजूक आमी शेवतांव तितले पावटी जेजूचें मांस आमच्या मांसान रिगता जेजूचें रोगत आमच्या शिरांनी व्हांवता जाल्यार येद्या व्हडल्या जेजूक आमी घेता आसतना आमी तयार आसता काय आर वी प्रिपेर्ड टू रिसीव जीसस एवरी टायम ड्युरींग द होली युकरिस्ट फावो ती तयारी आमी कोत्ता काय केन्नाय हांव वेलंकणी वयता नोयना करूंक आनी प्रितीच्या बाबा भणीनो थंयसर आमी जाणा वेलंकणी जाय तो लोक दिता भांगार दिता सायबीण मायक भांगार दिता आनी एक कूड आहा तांचें कूड आहा थंयसर त्या कुडान ते भांगार बा सगळें दवरतात आनी मागीर ते सगळें भांगार काडल्या उपरांत कितें कोत्तात थंयसर सारोण मारतात कित्याक ती भांगाराचो तो दुल्लो पडलेलो आसता न्हू ते सारोण मारतात आनी सारोण मारून मारून तो भांगाराचो दुल्लो पडलेलो तो एकठांय करून ते व्हरोन थंयसर ते शेटये कडेन दितात आनी मागीर आजारांनी दुडू फकत त्या दुल्ल्याचेर तांकां मेवता कित्याक बेश्टो दुल्लो न्हू तो भांगाराचो दुल्लो तो इट इज गोल्ड डस्ट very expensive they get lot of money of that dust जाल्यार प्रतीच्या बाबा भणीनो भांगाराच्या दुल्ल्याक कितलो वालोर आहा इतले मोल आहा जाल्यार आमच्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी रोगताचे पळय बारीक बारीक पासून पार्टिकलां पडटा कितले मोल आसूंक नाका काय तांकां तेकाच लागोन इगोर्ज माता ओळखून घेता दॅट एवरी फ्रॅगमेंट ऑफ द होस्ट इज क्रायस्ट आनी तेकाच लागोन पवित्र मिसाची भेट समोरुंत आसतना जेन्ना यादनी कुम्यांव वांडटा तेन्ना कितें दवरतात कम्युनियन प्लेट दवरतात कित्याक कम्युनियन प्लेट दवरतात कित्याक दवरतात ती पार्टिकलां जोमनीर पडोना जावपाक कित्याक दोर एक पार्टिकूल जावन आसा क्रिस्त प्रितीच्या बाबा भणीनो आयज काल बो करून कोविडाच्या टायमार सान आनीक सुबेज जाला जाय तो लोक हातीचेर कुम्यांव घेवपाक लागला But do you understand the consequences of what is happening? जेन्ना लोक हातीचेर कुम्यांव घेता कम्युनियन प्लेट दवरपाक मेवता तुका कॅन यू कीप द कम्युनियन प्लेट फायदो ना कम्युनियन प्लेट दवरून आनी ती पार्टिकलां जी आमकां अशीं कम्युनियन प्लेटाचेर मेवता ती हूंय पडटा जोमनीर पडटा आनी लोक ताचेर माडोन वयता जेजूच्या कुडी रोगताचेर आनी जेजूक ओकमान कोत्ता जेजू कशी बोजूंक येयलेली पूण जेजूक ओकमान कोत्ता केदें व्हडलें देणें आमकां देवाचें मांस रोगत जेन्ना प्रितीच्या बाबडीनो एक मनीस जेजूक शेवता that is a very very important time when the priest is giving you holy communion कित्याक स्वर्गीचो देव एका किरकोळ मनशाच्या काळजान येता केदें व्हडलें देणें आमी जेन्ना उंडो उबारता काल सुबारता तेन्ना आमी कापीण वाजयता बिकॉज इट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट टायम अशी म्हणटलो आसलो दोर एका मनशाक यादनी कुम्यांव दिता तेन्ना आमी ती कापीण वाजोवंक जाय आसली म्हणटा हांव कित्याक बिकॉज इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट टायम जेजूचें मांस रोगत तूं शेवता केदो व्हडलो देव
तुझ्या काळजान एका किरकोळ पातक्याच्या काळजान येता. बट डू वी रियलायज द इम्पॉर्टन्स? आयज आमी नियाळ करूया प्रितीच्या बाबा भणीनो. सांता भोक्तांनी, सांत आंतोनीन आनी दुसऱ्या सांता भोक्तांनी सदांच जेजूक चिटकून रावलीन. आनी प्रितीच्या बाबा भणीनो, एका यान्निकाची खबर तुमकां सांगूंकशी दिसता. फादर डॉमिनिक टेंग हो जावन आसलो एक बिशप, आर्च बिशप इन चायना. आनी प्रितीच्या बाबा भणीनो, हो चायनीज आर्च बिशप ताका बोनकोणीन उडयल्लो. कित्याक बोनकोणीन उडयल्लो? कित्याक तो जेजूक विस्वाशी रावलो आनी जेजूक तो पोरगोडटालो. देखून सरकारान ताका बोनकोणीन उडयलो. आनी कितलीं वर्सां दवरलो ताका भितर? 21 वर्सां. 21 years imprisonment फॉर आर्च बिशप डॉमिनिक टेंग. ताका 5 वर्सां सॉलिटरी कन्फायनमेंट म्हणटा पळय तें मेवलें. म्हणजे कितें? एका धाकटुल्या कुडान जोनेल पासून ना, थंयसर एकलो तो रावलो. आनी थंयसर 5 वर्सां ताका दवरल्या उपरांत ते पळय कोण अधिकारी आहले प्रिजांवाचे, बोनकोणीचे, ते ताका चुडचुडतात आनी ताका सांगतात, बिशप तूं 5 वर्सां रावलाय भितर आसुनी, थोडी वरां आमी तुका भायर काडटा. तुवें केन्नाच आमकां त्रास करूंक ना. थोडी वरां तुमकां आमी भायर काडटा. तुका जाय थंयसर तूं वच आनी जाय पळय तें तूं कर. थोडीच वरां मेवता तुका. कितें करूंक जाय तुका? खूंय वचोंक जाय तुका. आनी बिशप डॉमिनिक म्हणटा, म्हाका म्हज्या इगोर्जेन व्हरात, म्हाका पवित्र मिसाची बॅट समोर उमोवंक जाय. कित्याक 5 वर्सां हांव रावला भितर, म्हाका मीस करूंक मेळोंक ना. म्हाका पयलें म्हणटा ती पवित्र मिसाची बॅट भेटोवंक जाय. तेच्यान म्हणोंक जातालें म्हाका म्हज्या गोरच्यांक मेळोंक जाय. तेच्यान म्हणोंक जातालें म्हाका खंयचोरी हॉटेलान व्हरोन एक बरें जेवण जेवंक जाय, कित्याक ह्या बोनकोणीन म्हाका कांयच जेवण मेळोंक ना. पूण ना, तो म्हणटा म्हजे इगोर्जेन म्हाका व्हरात, म्हाका मीस भेटोवंक जाय. प्रितीच्या बाबा भणीनो, मारती राहात पळय ते पवित्र मिसाचे भेटेक लागोन मेले पासून, जीव पासून दिवंक फाटीं सरोंक ना. जाल्यार आमकां पवित्र मिसाची भेट एक सदांची वस्त कशी जाल्या. सदांची वस्त कशी जाल्या. इट हॅज बिकम समथींग सो सिंपल फॉर अस. आयज आमच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक आमी कितें शिकयलां? फाल्यां जेन्ना ती व्हडली जातली, जेजू खोऱ्यांनीच हाजीर जाता आल्ताराचेर आनी कुम्यां आमी घेता तेन्ना खोऱ्यांनीच तो जेजू जावन आसा, हें ताच्या काळजा मनांत रिगतलें काय? तांकां सांगलां काय आमी? शिकयलां काय तांकां? आनी आमची भुरगीं तरणाटी पळयतात आमकां कशी कुम्यां घेतात पळय ती. आनी फाल्यां ती तेंच शिकतलीं. कसली देख दिता काय आमी तांकां? वॉट इज द एटिट्यूड दॅट वी हॅव टुवर्ड्स द युकरिस्टीक लॉर्ड? प्रितीच्यानो, बागेवन पाद्री पियो सदांच कुम्यां जाल्या उपरांत अशें मागतालो, स्टे विथ मी लॉर्ड, म्हजे सोबे राव सायबा. प्रितीच्यानो, आमी जेन्ना जेजूचें मांस रोगोत शेवता तेंच आमचें मागणें जावंक जाय. स्टे विथ मी लॉर्ड जीसस. येता तो देव तुजे भितर. आमी गायन कोत्ता न्हू, म्हजे सोबें जियेता म्हजो देव जिवंत जेजू. म्हजो देव म्हजे भितर येता. जाल्यार ह्या म्हज्या देवाक घेवन हांव वेता. सांत आंतोनी भाशेन हांवें एक गोवाय जावंक जाय. जेजूच्या कुडी रोगताचो गोवाय जावंक जाय. जेजूचो रूपकार म्हजे भितर आसूंक जाय. हांव क्रिस्त जावंक जाय. क्रिस्तांव हांव क्रिस्त जावंक जाय. जाल्यार हेंच करूंक भाग्यवंत आंतोन आमकां देख दिता आनी आयचो सेवाधर्म आमकां उलो कोत्ता. तर नीज जेजूची पाटलावदारां जावंक आनी जेजूचें मांस रोगो जेन्ना आमी शेवता ताच्या जेजूच्या हुकुमा पोरमोणे आमी चलूंक आनी ताचो वावर, ताचें मिसांव, ताचें कार्य आमी फुडें व्हरूंक केरीत बळ, कृपा आनी आशिर्वाद ह्या पवित्र मिसांतल्यान मागुया.